Hello everyone, this is Rafiq Nadafia, President Rahmat Mercy Social Welfare Trust. We have organized a free health checkup camp here at Panjim at Pharmacy College, and we have conducted this program in coordination with UV Foundation, New Vrindavan Hospitals and Blink and Beyond. And we appeal everyone to please come and take benefit of this camp. Until now 150 patients have been shown up, and we are expecting more till 4 p.m. in the evening, and we will be conducting such programs all over Goa in coming days. So we appeal everybody to please come and join us and help and support us in this program. Thank you very much. A round of applause, please. आप कौन से टेस्टिंग के लिए आए इधर? पहले कभी ऐसा अटेंड किया आप हेल्थ कैंप? हाँ, ये कैसा लगा आपको अरेंजमेंट और ये सब? मॅडम तू कहले टेस्टिंगा गेला? बीपीच्या, शुगराच्या, ECG आणि आता हे म्हणजे आमचे स्पेक्स. ओके, वॉट यू फील असले व्हेरी फ्रिक्वेंटली जावंक जाय हेल्थ कॅम्प्स? म्हाका दिसता फ्रिक्वेंटली जावंक जाय. कित्याक जाणां आतां थोडे थोडो लोक येता, मागीर थोड्या फावटी कितें जाता दुसऱ्याकूय कळटा, तेन्ना मागीर ते आनीक लोक येता. सारकें. हय. ओके, थँक्यू सो मच. मॅडम जे आता हेल्थ कॅम्प जाले न्ही, सगळ्याकीन पयलीं तुजें नांव आनी खंय सांगता मातशें खंयचें तें तूं? माझे नाव अनिशा हरीश शिरोडकर आणि हांव कामत रेट्रीट दुर्गावाडे रावता. ओके, दुर्गावाडेचे. ओके, गुड. आणि जे आता हेल्थ कॅम्प जाले, तुमी कितें कितें चॅकअप केलें मॅडम? हांवें फर्स्ट तेणी म्हजी वेट काडली, मागीर तेणी म्हजी ब्लड प्रेशर चॅक केलो, मागीर हांव ECG करपाक गेलें, मागीर ब्रेस्टाची ECG करपाक गेलें आनी मागीर लास्ट आय चॅकअप. ओके. आणि असले कॅम्प्स तुवें पयलीं अटेंड केला? ना, हांव करूंक ना, पूण म्हाका खूब याद जालें की आतां बायलांक कितें कितें दुयेंसां जाता आनी मागीर ती लास्ट स्टेजीर पावून मागीर कांय फायदो जायना न्हू. सारकें. म्हाका अशें पयलींसूनच आसलेलें. आतां म्हाज्या नेबरान म्हाका सांगलें, समिना म्हणून एक म्हाजे नेबर मुस्लीम आहा ते, तेणी म्हाका सकाळीं फोन केलो 10-12 सुमार. हांवें म्हणलें कितें म्हाका जावचें ना. मागीर तेणी परत म्हाका कितें तरी आसा काम. ओके. मागीर तेणी म्हाका म्हणलें परत ताका फोन केलो की मागीर तेणी म्हणलें यो, हांव बेगी बेगीन येयलें. ओके. की म्हाका म्हाजे डावट क्लियर करून घेतलेले. ओके, म्हणजे तुका कितें तरी फायदो जालो हांगा येवन? ओके, जे तुजे रिपोर्ट्स वगैरे ओके आसा? ओके. आणि नेक्स्ट टायम आनी केन्ना जातलें असलें तूं येतलें मॅडम? हांव डॉक्टरा कडेन विचारतलें की तुमचे कडेन असो कॉन्टेक्ट पर्सन कोण आहा की अशें ऑर्गनायज करता, ताकी आमकां मॅसेज मोबायलाचेर करपा येयलें जाल्यार आमकां बरें जातलें. ओके. तुवें आपलो मोबायल बी दिला न्ही? मोबायल दिला पूण म्हाका तो कॉन्टेक्ट पर्सन मेळोंक ना. कोण अशें ते दिता आमी नेक्स्ट टायम. ऑर्गनायज करता ते. ओके. आणि नेक्स्ट टायम करीत जाल्यार तूं येतलें मॅडम? हय हय, शुअर. आनी वयल्यान म्हाज्या फ्रेंडाकूय सांगतलें. ओके. आणि ओके, आणि तुका म्हणजे अरेंजमेंट्स एवरीथींग वॉज गूड? सगळें लायक? ओके, बरें मॅडम, बरें करून. थँक्यू सो मच. मॅडम सर, तुमी खंयच्यान येयला? तुमचें नांव सांगतली प्लीज? खंयच्यान आयला तुमी? हां, आनी तुमकां कशें कळ्ळें हेल्थ कॅम्पाचें? ओके ओके ओके. हय. ओके ओके. आनी कितें चॅकींग केलें सर तुमी? दोय चॅक केलें, जालें? बरें दिसलें तुमकां? ऑल अरेंजमेंट्स आर गूड? आनी तुमकां कितें दिसता असले मॅडिकल कॅम्प्स आनी व्हेरी फ्रिक्वेंटली जावंक जाय? एवरी 3 months 6 months जावंक जाय न्ही? म्हणजे तुमी आनी कोणाकूय रिकमेंड करतले? सारकें सारकें सारकें. हय हय हय. ओके, थँक्यू सो मच. या.